Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. येऊन का? सर तुम्ही कुठं आहे? हा ते तुम्हाला बोलून घ्या म्हणताय. बोला ना त्यांच्याशी बोला. प्रॉब्लेम इंचार्ज दिला ते खबर नाही लेटर दिला ते त्याच्याकडे तुम्ही ट्रान्सफर झाली याच्याकडे इंचार्ज आहे खबर नाही आमचा काय खबर नाही. मी तो गेला आपल्या ऑफिस बंद झाली हा ते आपल्या लेटर दिलं तुम्ही. नेटवर्क इशू म्हणून घेऊले का जाऊ माका बोला ना हा बरं सर तुम्हाला बोलवता येतं काय सांगतच नाही आम्हाला. मग त्यांनी यायला फाटी त्यांनी फाटी फाटी कोण येईल माझे नाव तुषार गावकर. आम्ही सटरा देरवडे कोदाळे 3 गावातले नेल्या. आम्ही एका महिना पयलीं येयल्ले की लेटर घेवन की BSNL नेटवर्क प्रॉब्लम आहा म्हणून. आयज परत येयले की कितें केलां ते लेटराचेर तेणी कांयच आमकां रिप्लाय दिना कित्याक कोणच ना ऑफिसांत. आयज साडे 11 जाले पूण ऑफिसांत इन्चार्ज कोण ना. कोण आहा एकली कोण तरी भितर ती म्हणटा आयज कोण इन्चार्ज ना. मागीर आयज 10:30 ऑफिस टायम जाल्यार 11:30 जाले कितें करता अजून. आनी कोण आहा भितर ते आपणाक कितें खबर ना म्हणटा एकली जा कोण तरी मॅडम. तेणे आतां कितें सांगलां तुमकां? ती कोणाक तरी फोन करता पण फोन लागना म्हणटा. तुमचो स्टँड कितें आसतलो आतां कितें तुमी हें करून आयले का? आता 1 म्हयनो जालो ते लेटर दिवन पण आता कितें तरी त्यांच्यानी रिप्लाय दिवंक ना म्हणून आमी परत आज येयले आमी. हाजो तुमकां रिप्लाय मेळोंक ना ना, reply मेळोंक ना. कितें करतल्यात कितें तुमी? ते न्हू तांकां विचारपाचें पयलीं.